सच्चे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें वर्साच्या अकरेक आमी हजर आसा. आयचो दीस आशिर्वादाचो आनी बेसावाचो जावन आसा. कित्याक ह्या वर्सां ताणें देंवयल्ल्या हर एका बेसावा खातीर आमी अर्घां दिवचो दीस जावन आसा. हर दीस ताका आमी अर्घां दिवंक जाय ह्या दिसांनी. कित्याक ह्या वर्सां हर एक कश्टांतल्यान विघ्नांतल्यान अनवरांतल्यान ताणें आमकां राखून व्हेला. त्या सुम्याक आज आमी अर्घ दिता आसतना अपूर्वायेचे उतार आमी आज सकाळचे नियाळया. आयच्या दिसा ह्या उतराचेर पातयेणी दिवन आयचो दीस आमी आराम करया. सिराक चॅप्टर 2 वर्स 10 अपूर्वायेन देवाचे उतर म्हणटा की सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलेलो कोण तरी निराश जाला गी. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलेलो कोण तरी निराश जाला गी. पळय परतून तिरासणेन ताका भियोन चलतल्यांक ताणें केन्ना तरी सांडला गी. केन्ना तरी सांडला गी. तिरासणेन ताका भियोन चलतल्यांक ताणें केन्ना तरी सांडला गी. परतून म्हणटा ताका उलो मारतल्यांक ताणें केन्ना तरी सोडला. कित्याक सर्वेस्प दयाळ आनी काकूदाळ तो पातकां बक्षिता कश्टाच्या दिसांनी निवारता. कश्टाच्या दिसांनी आमकां निवारतलो आमचो देव जावन आसा. पळय म्हज्या मोगाचें सिराक चॅप्टर 2 वर्स 10 अपूर्वायने कडेन वाचया आमी. आदल्या पिळगेचेर नदर लाया. आदल्या पिळगाचेर सांता भक्त जिवीत पळया. हर एक सांत पळया. तांच्या जिविताचेर जिवितांत पूर्ण रितीन देवाचेर विस्वास दवरलो. हर एक तांच्या कश्टां मदें हर एक तांच्या अनवरां मदें त्या सुम्याचेर पूर्ण तांची दिश्ट तांणी कांसयली. जेजूचो सर्वस्व तोच आमच्या सांगात आसा म्हणून पूर्ण विस्वास त्या सुम्याचेर दवरले. हे पवित्रपणाची जिवीत ती जियेली. हे भगिवनपणाची जिवीत ती जियेली. पळया आदल्या पिळगेचेर नदर घाला आनी पळया. पळया मुखार वचचे आमी. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो कोण तरी निराशी जाला. कोण तरी निराशी जाला की. सर्वेस्पर विश्वास दवरलेलो कोण तरी निराशी जाला गी. मदर टेरेसा निराशी जाली गी. सांत भक्त निराशी जालीत गी. जैत असो मुकूट तांकां मेळ्ळो. जैत तांकां मेळ्ळें. म्हज्या मोगाचें
आज देवाचेर विश्वास दवरते वयस जाल्यार तूं निराश जावचेच न्ही. ह्या मुखेल्या वर्सां तूं निराशी जावचो नाय, जावची नाय. कित्याक त्या देवाचेर पूर्ण तुवें भरोसो दवरूंक जाय. कित्याक देव करता म्हणून तुवें पातयेवंक जाय. जोसेफाच्या जिवितान पळय एक दार बंद केलें. जांफ्रो ताच्या भावांकी ताचेर मोसोर जालो. कित्याक बापूय जोसेफाचो जायतो मोग करतालो. त्या जुजे विशयांत मोसोर जालो आपल्या भावांक. लागाड काडीचे म्हूण चिंतलें, पोट्टू बायन घालया म्हूण घाले ना, विकले इजिप्शियनांक. जाल्यार म्हज्या मोगाच्या न्हू जोसेफाच्या जिवितान उरली हर एक दारां उक्ती जावंक लागली. हर एक दारां उक्ती जावंक लागली. आज म्हज्या मोगाच्या न्हू एक दार आमच्या जिवितान बंद जाता जाल्यार 4 दारां तो देव आमच्या जिवितान उक्ते करता. पळया जोसेफाच्या भावांनी चिंतून ना की जोसेफ त्या लेवलार पावतालो म्हणून. जोसेफाच्या भावाच्या जिवितान केदीय चिंतून ना की इजिप्टाचो कारभारी जुजे जाता म्हणून चिंतूंकूच ना. ताणें चिंतलें, सिंपल गेलो. म्हज्या मोगाच्या न्हू जेन्ना आमी केन्ना अशें म्हूण चिंता थंय देव आमच्या जिवितान आमकां वयर मारता. त्या खातीर जुजेच्या जिवितान केदीस, जोसेफाच्या जिवितान, जुजेच्या जिवितान केदीस ताणें कोणाकच दुरसो ना. ताची पूर्ण पातयणी त्या देवाचेर आसली. त्या खातीर उतार म्हणटा की सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरलेलो कोण तरी निराश जाला. जुजे निराश जालो की जुजेच्या जिवितान कश्ट आयले, दूख आयले, अनवर आयली जाल्यार एंड रिजल्ट जावन आसा इजिप्टाचो कारभारी जावंक पावलो. कितलो दितालो जालो तो दितालो जालो. कितलो तानबूक थांबयतालो तो जालो. लास्ट ताका द्वेशिल्ल्या भावांचीच ताणें तानबूक थांबयली. आखरी जोसेफा सांगाताच तांकां ताणें दवरलें. वय म्हज्या मोगाच्या न्हू आज आमी खंय सकयल पडला जावं फुरो जुजे बरी एक दीस आमी एक व्हड हुद्द्याची कारभारी जावंक पावतले. हांव केदळा तुज्या देवाक तुवें भियोन चलोवंक जाय. दुसरें ते देवा मुखार तुवें खालते जावंक जाय. तिसरें जो कोणी कितेंय करूं दी ज्या हुद्द्यार पावता आसतना जायते लोकांच्या जिवितांत आमच्या जिवितांत कोडू चिन्ह येतात. जायती भावणी आमकां द्वेश येतात. जायती भावमणी आमकां केंटात, इवन सकयल घालतात, पोट्टू बायन घालतात, ह्या विकतात. जावं फुरो विंगड विंगड तेंतेसवां आमच्या जिवितांत जैत व्हरतात. ह्या सगळ्या तेंतेसवां येता आसतना जुसे आपले दिश्ट त्या देवाचेर लावन रावलो आनी म्हणटा की म्हज्या देवा मुखार हांव पातां करिना. म्हज्या देवाक हांव दुखयना. म्हज्या देवा सांगता हांव एक जावन रावता. पळया म्हज्या मोगाच्या न्हू आज आमचें जिवीत इतलेंच करूंक आसा. आमी फस्ट देवाचेर पूर्ण आमी भरोसो दवरूंक जाय. दुसरें आमी खालत्यापणान जियोंक जाय. तिसरें हर एकल्यांक आमी भोगसूंक जाय आनी तांचे खातीर मागूंक जाय. 3 पावंडे आमच्या जिवितांत आसते वयस जालां जोसेफा बरी त्या हुद्द्यार त्या जाग्यार देव आमकां पावयता. कित्याक जफानिया 3:17 तो जैत दितलो झुजारी तो आमच्या सांगात आसा आनी आमकां जैत तो जोड दिता. हर एक दिसा तुका जैत जोड दिवचे ते देवान शिवाय खंयचे वस्तून आनी मनशान न्हयच न्हय. आज तुका उदरगती त्या देवान त्या सुद्दां पावयचे जाल्यार हर एक दिसा त्या देवाचो हात तुज्या जिवितान आसा. म्हळ्यार तुवें त्या देवा सांगता एक जावन रावंक जाय. तुजी संपूर्ण दिश्ट तुजी आनी म्हजी संपूर्ण दिश्ट त्या देवाचेर पूर्ण रितीन कासोवंक जाय. त्या खातीर साम 121 हर एक नियाळाचे उतार जावन आसा हे पर्वताचेर हांवें म्हजी दिश्ट उबारली. खंय तावन येता म्हजो आदार म्हज्या देवात हांव सर्वेस्परांत येता म्हजो आदार. त्या खातीर हर एक सकाळीच्या वेळा आमची नदर त्या देवाचेर आमी लावंक जाय. म्हळ्यार हर एका मिसेच्या बलिदानाक तूं जिविताचो जेजू आमच्या काळजांत येवंक आशेता. पुता आज तुज्या भितर हांव येवंक आशेता आनी तुवें धरूंक जाय ती वाट हांव तुका दाखयता. त्या खातीर आमी त्या देवा सांगता रावंक जाय. त्या सुमया सांगता रावंक जाय. पत्तूर म्हणटा की पळय आमच्या मगचे न्हू 13 आसतना ताका भियोन चलतल्यांक ताणें केन्ना तरी सांड लागी. बिलकूल आमचो देव आमकां सांडच्यात आसलो न्हय. साम 94:14 म्हणटा की तो आपल्या परजेक सांडच्यात आसलो न्हय आनी सोडच्यात आसलो न्हय. बिलकूल तो सांडिना. आज म्हज्या मोगाच्या ब्रेस्तराचो दीस. तुमी जायतीं कामां हातांत घेतलात,
जांफ्रो तुमचे विजा अर्द्याक रावला जांफ्रो तुमकां कामांतून काडटा म्हळ्यार भिरांत आसा जांफ्रो खंयच्या पिडेची रिपोर्टा खातीर टेन्शन आसात तुमी आज तो देव तुमकां सांजचो येना सोडचो येना त्या खातीर त्या देवा सांगता एक जावन रावा आयचे दिसा आजचो दीस ह्या वर्साचो अकरेचो दीस वो आपुरबायेन तो देव आमकां चलोवन व्हरतलो त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू तात्कालीक क्षणीक ह्या संवसाराच्या कुशलकायेची लब दोवचें न्ही ह्या संवसाराची कुशलकाय तात्कालीक आनी क्षणीक जावन आसा ती आमकां एकच फावटी झूम झूम करून वयर हाडयता मागीर एकच फावटी आमकां सकयल घालूंक शिता त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू त्या सुमयाची राज नदर लावली वयर जाल्यार तो सुमी केदींच आमकां सकयल घालन दुकान घालन कश्टान पडोवन आज आमचें जिवीत येमकोडा सारकें करूंक तो केदींच दिना कित्याक म्हळ्यार उतार म्हणटा सिराक चॅप्टर 2 वर्स 11 कित्याक सर्वेस्व दयाळ आनी काकोदार ताका तुज्या विशयान आनी म्हज्या विशयान बऱ्या रितीन कळीत आसा उडास दवरा कित्याक ताणें संवसारांत सगळ्या कश्टाचें जैत वेला तुज्या विशयान आज तूं कितें अनुभव करनासाय खंयच्या प्रॉब्लमार तूं आज कश्टोन आसाय खंयच्या इराऱ्यान तूं सांपड नासाय हें सगळें जेजू कळीत आसा कित्याक तो दयाळ आनी काकुताळ तो पातका बक्षिता मात्र न्ही आनी कश्टाच्या दिसांनी निवारता तुज्या कश्टाच्या दिसांनी तो तुका निवारता आज काल पोर तुज्या जिवितांत कश्टावर कश्ट जैत वर्ते आसा गी दोळांतली दुकां थांबन आसा गळटे आसा गी तकलेरे जडाय तुज्या जिवितांत कंटिन्यू येवन आसा गी तुजें काळीज धडधडतें आसा गी एक टायप ऑफ भिरांत आनी कावजिणी तुजें जैत वर्तें आसा गी तुज्या कश्टाच्या दिसांनी तो देव तुका निवारता तो देव तुका सांगच्यात आसलो आनी सोडच्यात आसलो न्ही दोन ओळी आमी उडास दवरा सिराक चॅप्टर 2 वर्स 11 साम चॅप्टर 94 वर्स 14 सिराक चॅप्टर 2 वर्स 11 साम चॅप्टर 94 वर्स 14 ही दोन ओळी आयच्या दिसा आमी नियाळया आयच्या ह्या देवाच्या उतराचेर पात येवन आयचो दीस आराम करता आसतना तो देव तुमकां राखून व्हरतलो सांबाळून व्हरतलो आनी ताचे कृपेन ताच्या सक्तेन आमकां जण एकल्यान तो भरतलो त्या खातीर त्या सुमयाक आमी अर्घ दिव्या गायनाद्वारे ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाखणया ताका आमी दिनवास या म्हज्या मोगाचें न्हू मागीर परत दोन टेस्टमनी आमी आयकवया कित्याक म्हळ्यार हर एक घडी देवाच्या मोगात एक जावन रावल्या वेळा ताची दैवीक कृपा जांफ्रो आमी जायते देवाचे रिपीट करता कित्याक म्हण चिंता जांफ्रो पळया आमच्या पुर्वजांनी ल्हानपणांतावन एक देवाचे उतार रिपीट करना नामान मरये कृपेन बरलेले सर्वेस तुजे सवय आसा म्हज्या मोगाचें न्हू हे बायबलाची वर्स रिपीट करून कितले शांत जालात आज आमी देवाचें शिकोवंक जाय देवाचे उतार आमच्या जिबेर आसूंक जाय वाचा 2 या 3 पटी वाचा एक पटी वाचून बायबल फोल्ड करून दवरनाकात एटलिस्ट एक उतार एक 3 या 4 पटी आमकां थोडा पटी एग्जामीच्या वेळा एक वर्ड्स आमकां येना जाला जांफ्रो एग्जामीचेर पास जावंक थोडी क्वेश्चन आन्सर आमकां मेळना जाला एक इवन मुतीत उडासार उरना जाला एक 4-5 पटी आमी वाचता त्या मागीर आमच्या मुतीत उरता तशेंच ताच्यान वर्ते देवाचे उतार आमी वाचून बायहाट करूंक जाय एक पटी मात्र न्ही हे 3-4 पटी वाचता आसतना ते देवाचे उतार बायहाट जाता तेच देवाचे उतार आमच्या जिवितांत काम करता तेच देवाचे उतार आमचे सगळे नेगेटीव चिंता काडून उडयता तेच देवाचे उतार आमच्या कुडीक घटाय दिता आयजाय चॅप्टर 40 वर्स 29 एक पळया आयजाय चॅप्टर 40 वर्स 29 आपुरबायन उतार देवाचे आज आमकां म्हणटा गे थकलेल्यांक तो सकत दिता आमी खंय थकोन गेल्या तो देव आमकां थंय आमकां सकत दिता बोल नातलेल्यांक तो घटाय आज बॉल ना जावं फ्रो कुडीचे न्ही अस्कत काय संपूर्ण आमचे बॉल विरोन गेल्या बरी जाला तो देव आमकां घटाय दिता आमकां घटाय दितलो आमचो देव आमच्या सांगात आसा त्या खातीर काळज जाता त्या देवाक आमी अर्घ दिवन गायना थोडी गावया वडा जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेना हांव ताचे विणे
पुरो सोम्या मोग तुझो पुरो इश्ले गुण जीव दिलोलो मोग तुझो कोरो भुई आकाशोरो सोम्या भुई आकाशोरो मोकळजान पेटो असो सासण पासो तुरो मोग तुझो पुरो सोम्या मोग तुझो पुरो इश्ले गुण जीव दिलोलो मोग तुझो कोरो भुई आकाशोरो सोम्या भुई आकाशोरो मोकळजान पेटो असो सासण पासो तुरो जेजू म्हजो राय आनी तोच म्हजो दायज आनी म्हाका ना कांय उणें जेजू म्हजे खाण आनी तोच म्हजो त्राण जियेना हांव ताचे विणे मोग तुझो पुरो सोम्या मोग तुझो पुरो इश्ले गुण जीव दिलोलो मोग तुझो खोरो भुई आकाशोरो सोम्या भुई आकाशोरो मोकळजान पेटो असो सासण पासो तुरो हांव मँगलोरतावन म्हाका मेळिल्ल्या उपकारा खातीर साक्स दिवंक आशेतां आनी साक्स दिवंक गळाई केल्ल्याक पाश्चाताप पावता. म्हज्या पुताचें काजर USA फिक्स जाल्लें. हांवें USA विजाक एप्लाय केल्लें आनी विजाच्या इंटरव्यूआ टायमार म्हाका विजा रिजेक्ट जाल्ली आनी कोरोना टायमार USA विजा दिवचें तांणी बंद केल्लें देखून म्हाका परत्यान USA विजा मेळत म्हणून म्हाका कांय भरवोसो नासलो. हांवें 2020 डिवायन मर्सीचे प्रेयर दनपारां 3 वरार आनी सकाळींचें आयकूंक स्टार्ट केल्लें आनी म्हाका मेळिल्ले बायबल वर्सस रिपीट करीत आसलीं. तशें आसता सडन एक फावटी काजराक थोडे दीस आसतना म्हाका परत्यान USA विजाचे इंटरव्यूआक डेट मेळ्ळी आनी विजाय मेळोन हांव काजराक फकत 2 दीस आसतना USA वचून पावलीं आनी म्हज्या पुताचें काजर पळोवंक म्हाका फावो जालें. म्हज्या दुसऱ्या पुताक PR नासतना मस्त कश्ट जाल्ले. ताच्या खातीर हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची सदांच मागतलें हांव आनी आमकां मेळिल्ले बायबल वर्सस रिपीट करीत आसलें हांव. आतां ताकाय PR मेळ्ळें. म्हाका असले साबार उपकार मेळिल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. डिवायन मर्सी ग्रुपाक थँक्यू म्हणटां. थँक्यू जीजस. आय ट्रस्ट जीजस. लव यू जीजस. हांव सोनिया रोड्रिगस म्हजे भयणीचे साक्स दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें धन्य देवाक अर्गां दितां. म्हजे भयणीचे SSLC रिजल्ट आयलें. तातूंत ताका चिंतले तितले मार्क मेळोवना देखून रिएवॅल्युएशनाक गेलें. त्या पेपरान बरे मार्क मेळोवंक डिवायन मर्सी ग्रुपाक एक पिटिशन घालें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी ताचे पसत मागता म्हणून सांगलें. आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनाल्ल्यान रिइवॅल्युएशनाचे रिजल्ट आयले. तातूंत ताका बरे मार्क आयले आनी ते 98% पास जाले. इतले व्हडले उपकार केल्ल्या सोम्या देवाक अर्घ दिता आनी म्हजे भयणी पसत मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक काळजांतल्यान अर्घ दिता आनी तांचे पसती हांव मागतां. थँक यू जीसस. प्रायज यू जीसस. लव यू जीसस. हालेलुया.
5 भासोनी आम्ही जाणीकली सांगतना उसार्याने म्हणया आयझाया चॅप्टर 9 वर्स 1 काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो मरणाच्या सवळेच्या देशांत रावतलेचेर एक उजवाड फांकलो जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46 हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सत म्हणतलो काळोखान उरचो ना आयझाया चॅप्टर 60 वर्स 1 वट पळजळीक जा तुजो उजवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुजेर पळजळटा मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20 पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली आयझाया चॅप्टर 58 वर्स 8 तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उजवाड पळजळटलो आनी तुमचे गाय वेगीच बरे जातले तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आणि सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या पाटल्यान वेतली एवढा परत 2 टेस्टमनी ऐकूया त्या सुम्याक आज आमी अर्घा दिवया प्रेज द लॉर्ड हांव मँगलोरसान उलयतां म्हज्या भावाच्या भुरग्याक पोटान कठीण दूख आसली ताका दोगा डॉक्टरा कशें नेले 95% ताका एपेंडिक्स म्हूण सांगिल्लें लास्ट तिसऱ्या डॉक्टरा कशें नेले तिसऱ्या डॉक्टरांनी सांगलें एपेंडिक्स तुमी स्कॅनिंग काडा म्हूण सांगिल्लें जाल्यार आमी लास्ट स्कॅनिंगा म्हूण आपूण येले आपूण व्हरता आसतना आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासल्ल्या आनी ताका ऑपरेशन नासतना वखदां ताका एपेंडिक्स पिडाक गूण जाली देवाक कळसांतान अर्घां दिता साक्ष दिवंक डेट केल्ल्या खातीर हांव बोक्साने मागता थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस लव यू जीसस Hello, my name is Sansia Serafine Saldana and I'm here to give my testimony. I'm currently studying at MIT Manipal. I'm a 4th year mechatronics student. So from a long time, I have been preparing to give my higher education entrance exam for my master's. I used to study hard every day, but I also knew that I needed God's help and it would not be possible without Him. So my mother gave me a few verses to pray every morning or every time before I attempted to write the exam. I used to pray these verses. One was Jeremiah verse 29 through 11. Joshua verse 1 through 9 and Isaiah verse 41 to 10. So I used to pray this every day and my family, my parents used to pray this every day for me. And with my continuous effort and with God's help, I was able to score a very good score that would help me get into whatever college that I aspired to get into. Along with this, I also wrote my English TOEFL exam and that also I was able to score very well. And I was also praying very hard so that I would be able to secure a good job where I could work for 6 months anywhere in India with a good position in a great company with a good package. And after continuous efforts for many months and after a lot of struggles with the grace of God and with me praying every day and with my parents praying every day, I was able to get a great job. So everything that I wanted and everything that I dreamed for, God gave me in His due time. Thank you. पण देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा की आपूर बयान जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46 आमकां उतार म्हणटा की हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला इकडे वाचचे आमी हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका कोण सत मानता तो काळोखान उरचो ना जेजू म्हणटा की हांव ह्या संवसाराक उजवाड कसो आयला तुझ्या गांवाच्या जिवितांत तुझ्या बायलेच्या जिवितांत भुरग्यांच्या जिवितांत जावं तो कोणें फसयला आज दुबळी काय जीवन आसा कश्टावर कश्ट तुज्या जिवितांत जैत वर्तें आसा आज हांव एक उजवाड कसो आयला पण हांव ह्या संवसाराक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सत मानतलो तो काळोखांत चलचो ना म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत काळोखाची कामां जायते फावटी आमच्या जिवितांत जैत वर्तें आसा जायते लिंक करचे जावं फुटी फाटल्या गडितां उडास हाडून आमी करगाते रावचे म्हज्या मोगाचे न्हू आपुरबायचे गडीत हांव तुमकां सांगता एक व्यक्तीन म्हजेले म्हणलें ब्रदर ह्या 1.5 वर्सां कठीण प्रॉब्लम आमच्या जिवितांत 1.5 वर्सां पयलें म्हजो घोव बेळगांव काम करतलो इंडियाक येवन पावलो इंडियाक येवन पावल्या 2 म्हयन्यांनी म्हजें दूख कठीण पिडेन पडलें ताचें काम गेलें 2 घडीत तिसरे घडीत आमगे 3 गायरां एकच पुटी 3 गायऱ्या मरण पावली 4थे घडीत
म्हजी हात पांय गांठी कठीण वाळची. हांव इतलें एक्टीव फुलां काडटा, गायरा बसता, इतलें एक्टीव. आज म्हाका काम करूंकच जायना. कित्याक म्हण कळीत ना. ही 4 घडितां चिंतल्यार कितें रॉंग, कितें प्रॉब्लम्स आसा, कितें घडोवन आसा आमच्या जिवितांत. हे पिडा, हे कश्ट न्ही, कितें देवसा आमच्या जिवितांत काम करनासा. जावं फुरो नाजाल्यार कोणें कितें केलां, जावं फुरो आनी खंयची वस्त आमच्या जिवितांत जैत वर्तें आसा. पण हे 4 घडितां वयर ती निर्धार करना, तांच्या जिवितांत चड घुसपड गोंदळ करना, टोटली ती डिस्टर्ब जावन रावली. हांवें कसं म्हणलें, इतलें तुज्या जिवितांत चिंतून आसाय, ह्या प्रॉब्लम सॉल्व कशें जोडून घेते तूं, तें म्हाका कळीत ना ब्रदर. हाचे पयलीं थोडे जाणां विचारला, थोडे जाणांनी म्हणल्यार सेम प्रॉब्लम्स म्हणला, सेम हे पिडा न्ही, हे काम काडलें न्ही, हे कितें वायटपण तुमच्या जिवितांत आयला. तर तुका सांगला न्ही हे, तर कशें तूं हातूंतल्यान भायर येते तें आमकां कळीत ना. एक काम कर, सांगले संगती आज जावन डिलीट कर. कितें तुज्या मतींत आसा, काल मनशे कोणें कितें सांगलां तें सगळें डिलीट कर. कित्याक म्हळ्यार जेन्ना तूं फाटीं पळयते निरासपण, अस्कतकाय, बेजाराय, खंत, टेंशन, मतीक समाधान ना, नकारात्मक उलोवणें सगळें कोडू घडिता तुज्या जिवितांत परतून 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 रिपीट करता. आज तर मुखार पळय, तुजो देव म्हणटा आयजाया 45:23, हांव तुज्या मुखल्यान वेता, हांव तुज्या मुखल्यान वेता. फाटीं पळय नाका, मुखार पळय. त्या काल्वरीचें दिश्ट घाल. कित्याक तुका त्या देवातून मात्र येवंक आदार सकता शिवाय खंयच्या मनशा द्वारे न्ही, फाटल्या कोडू गणिता द्वारे न्ही, कोडू चिन्ना द्वारे न्ही, कोडू वस्तू द्वारे न्ही, त्या सुम्या द्वारे मात्र. कित्याक आस्तावन त्या सुम्याचे तर तूं पूर्ण पातळी दवरताय, तूं खंयच्या भुंयचेर पांय दवरताय, ती भुंय तुजे खातीर आशिर्वादी जाल्ली जाताली. आस्तावन त्या सुम्याचेर तूं पूर्ण पातळी दवरताय. जोशुआ 1:3, जोशुआ 1:9, तूं खंय गेल्यार तुजो देव तुज्या सांगात येता. फाटल्या कोडू गणिताचेर चिंतून चिंतून देव तुज्या पक्षान आसल्यार तुका आज उडास नातल्या बरी, कळीत नातल्या बरी तूं करनासाय. कित्याक तूं परतून फाटी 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 पळोवन आसाय. आज तूं मुखार पळयशी, देवाची वर्ती सकत तूं अनुभव शकतले, देवाची वर्ती पदवी तूं अनुभव करूंक शकतले. आज तूं मुखार पळयते वयसरा वर्ती सकत आज तूं अनुभव पळोवंक शकतले. मात्र न्हय, दिसान दीस तो देव तुका उदरगती पावयतलो. आज जावन हर एक दिसा येवकरिस्ता मुखार वचून बस आनी ते जेजूचेर नदर लाय. म्हज्या मोगाचें न्हू, एकटमा घोव बायल आनी दोगां जाणां भुरगीं सदांच मिसा वचूंक सुरू केलें. एवरी डे मीस जावंक न्ही, 10 मिनटां बसचें तेणी ताबरनाकला म्हाका बरसो मागणें करूंक सुरू केलें. खंयच्या कंपनींत ताणें घोवाक काडलें, त्याच कंपनींत परतून आपयलें आनी काम लागलें. म्हज्या मोगाचें न्हू, समस्येक लोक पर्याय कितेंय दिवं दी जाल्यार खरें पर्याय जेजू मात्र तुका आनी म्हाका दिवंक शकता. त्या खातीर आमी ताचेर नदर लावंक जाय. बसा ताच्या मुखार. म्हज्या येवच्या वर्सांत आमी नवी मांडावळ घालून आसा बापूरबायेची सुम्या सांगता बसूं. कित्याक म्हळ्यार आज आमी येवकरिस्तांनी एक जावन रावंक जाय. खंयची समस्या तुवें जैत व्हरची ना, खंयची अडखळ तुवें जैत व्हरची ना, खंयची पदवी तुजें जैत व्हरची ना. म्हज्या मोगाचेर 26 डिसेंबर 2019 आमी 26 डिसेंबराक राती 11 तावन 5 वरां पर्यंत आमी ह्या फाटल्या 3 वर्सां पयले होल नायट विजील केल्ले. केन्ना पर्यंत 2020 जान थावन कंटिन्यू आमी 2020 मार्च 19 म्हणशे कंटिन्यू 94 नायट्स आमी नायट विजील करनासता. ह्या हप्त्यान म्हज्या मोगाचें न्हू 26 नायट 27 नायट कंटिन्यू आमी ह्या दिसांनी होल नायट राती 11 तावन 5 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंता मुखार बसून त्या सुम्या लागीं आराधन करनासता. कित्याक म्हज्या मोगाचें न्हू, आमकां सण एकल्या त्या सुम्या लागीं एक जावची गरज. कितें वायट येवं दी, कितें अनवार येवं दी, कितें इरार येवं दी, बेजार येवं दी, देव तुज्या आनी म्हज्या पक्षाक आसा, तुज्या आनी म्हज्या पक्षाक आसा. त्या खातीर त्या देवा थंय आमी एक जावन रावया. सगळे आमी आमचे दोळे धांपया आनी मागया वेळार मोगाळ इश्टा जेजू, आज आमी तुजे लागीं आमचें जिवीत समर्पण दिता. आमी अस्कत सुम्या तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर. आयचो दीस सुम्या आशिर्वाद असो बेसम असो कर. कोण आयसीयूंत असो वेंटिलेटर असो मरणचितणी असो लास्ट स्टेजीर आसात, तुजेर आज आमची नदर लायता सुम्या. तुजेर आमची पूर्ण पातयणी दवरता सुम्या. तुजेर आमी एक जावन रावता, तुजेर आमी होंदवून रावता सुम्या.
सोम्या चिजू तुझ्या अगणित मोगान आमकां भर, तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर, वायटतावन वेगनातावन केसितावन करगतावन आमकां निवार चिजू, पवित्रात्म्याच्या दैवीक सक्तीन आमकां भर. आयचो दीस आमचो नंदन जाल्लो, बेसवान भरलो, कुरपेन भरलो, आमचो दीस जावं दी म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान ह्याच जानेवारीच्या 3 आनी 4 तारखेर विशेष मांडावळ चिकमंगळूर प्रत्येक तरान ह्या सुवातेर 2 दिसाची ओपन आउटरीच एकामेकाक सांगा. ह्या वर्साच्या पहिल्या 2 दिसांनी सुरवेरच एवकरिस्ताच्या आराधना भाग घेवन सगळे वर्स आमचे आशिर्वादाचे बेसामाचे कृपेचे जावं दी. आज ब्रेस्तार, आज बँड्रा मागणे आसचे ना. येवच्या ब्रेस्तारा म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार भुरग्यांक तरणाट्या ओपन आउटरीच आसतले ते करून येवच्या ब्रेस्तारा जण एकले आमी हजार जावया आनी मागया नव्या वर्सा जावन दी आमचे चिंताप नवें, जावन दी आमचे काळीज नवें, जावन दी आमची सगळी मांडावळ नवी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव मंगळूरतां जिसिंता उलयतां. म्हज्या पुताची साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताचें चॅकअप आसलें, ताका मेनिंजोमा म्हूण डायग्नोज केल्लें आनी ऑपरेशन जाल्लें 2014. कोविडा उपरांत आमकां त्या न्यूरो सर्जनाचें अपॉयंटमेंट मेळनासतना मस्त कश्ट जाले. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करते आशिल्ल्यान आमी सदां तेरसा वेळार जून 28 ह्या वर्साच्या 4च्या दिसा ताचें अपॉयंटमेंट आसलें आनी आमकां डॉक्टर मेळ्ळो. तांणी ताचें MRI करून व्हरूंक आसलें. तो MRI रिपोर्ट सगळो बरो आसा म्हूण सांगलें आनी नेक्स्ट इयर तशेंच चॅकअपाक ताचो MRI करून येवंक सांगलां. हें सगळ्यां जप केल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक ब्रदर प्रकाशाक तांच्या मिसांवान सयत मागतां. तशेंच हांवें म्हज्या धन्य देवा लागीं मागले सर ल्हान उपकार म्हाका दिल्ल्याक हांव अर्गां दितां, होगलाप दितां. प्रेज यू जिजस, थँक यू जिजस, ग्लोरी टू युअर नेम जिजस. हालेलुया, हालेलुया. हांव कुडी आयतां. म्हाका सडन पेंकडान दूख आयिल्ली आनी ती दूख म्हाका कठीण नासली. हांवें देवाचेर खातीर दवरून डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें. म्हाका मेळ्ळें देवाचें उतार जावन आसा कीर्तन 30 वाक्य 2 आनी जानवाये 16 वाक्य 12. हांवें तें सदांच म्हणून आसली आनी म्हजी पेंकडान दूख कंप्लीट गूण जाल्या. त्या देखून हांव जेजूक काळजांतल्यान अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या पुताक ताप येतलो. वखद हाडल्यार रातीक ताप जोरसो जालो. तवळ हांवें म्हज्या मोबायलार सुमार 300 वयर वर्ड ऑफ गॉड हांवें सेव करून दवरलें आसलें. तें वर्ड ऑफ गॉड चेरक्याच्या तकलेर हात दवरून रातीक मोबायल पळोवन म्हणूनच आसलें. सुमार 12:30 वरां उपरांत चेरक्याचो ताप उणो जालो आनी दुसऱ्या दिसा कंप्लीट उणो जालो. त्या देखून जेजूक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. हें मात्र न्ही आसता देवान म्हाका तशेंच म्हज्या कुटुंबांत सबार रितीचे उपकार फावो केल्यात. त्या देखून हांव जेजूक काळजांतल्यान अर्गां दितां. थँक यू जेजू. प्रेज दी लॉर्ड. म्हजें नांव विल्मा. हांव देवान आमच्या देन केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्स दिवंक आशेतां. म्हजो भाव विल्सन तो बॅरीन काम करन आसा आनी ताका विजा नासतना ऑलमोस्ट 2 years जाले. ताजे बॉस आनी ताका मस्त सांतोवन आसली तशें ताणें विजा घालूंक आयकनासलें. हांवें पेटिशन घाल्लें आनी वर्ड ऑफ गॉड आमी चड कुटुंबाची रिपीट करनत आशिल्ल्या पोर गेल्ल्या त्या दिसा ताजी विजा ताका जाली. हांव देवाक उपकार बावडतां. तशेंच आमी म्हज्या देराक सैरीक मेळूंक एक पेटिशन घाल्लें आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनत आशिल्ल्या ताका बरी सैरीक जावन ताजे काजार जावन आतां 1.5 म्हयनो जालो. तशेंच ल्हान आनी व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. प्रेज यू जिजस. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव जेसिंता मंगळूरतान उलयतां. म्हज्या बच्चाच्या भुरग्याची टेस्टिमनी दिवंक अपेक्षितां. तो भुरगो 6 वर्सांचो. ताका खंयची पिडा म्हूण कितें म्हूण कळनासलें. डॉक्टरां लागीं व्हेल्यार ताका पोटान दूख केदाळ ताप शीळ कोंकली. लास्टाक डॉक्टरान एडमीट करून
ताच्या पोटांतले म्हळ्यार गॅस्ट्रीक ज्यूस काडून बेंगलुराक टेस्टिंगाक धाडले. डॉक्टर ते चिंतले ताका पोटाची TB जाल्या म्हणून. पूण तो टेस्टींग रिपोर्ट त्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांवें मॅसेज केली. तांणी म्हाका दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ताच्या आवयन आनी हांवें कळनासतना आमी रिपीट करनासले. हांव बेंगलोराक धाडलो, टेस्ट नेगेटीव म्हूण आयलो. येदे व्हडल्या त्या भुरग्या थंय केल्ल्याक जेजूक तुका अर्गां दिता. दुसरी साक्स म्हज्या दुयेची सासूमाय केदाळे सीक, तिका ब्रोंकायटीस आसा मस्त वर्सां थावन. पूण तिका केदेडे सीक जाल्या आनी ती मस्त अस्कत आनी जाली. त्या खातीर हांवें तिका आमचे वर्ड ऑफ गॉड एक 4 पेज म्हणसर तिका बरोवन दिले आनी तिका सांगलें सकाळीं दनपारां सांजेर हे रिपीट कर. ह्या डॉक्टराच्या वखदां सांगता हेत तुजे बोळ आनी हातेर जावन आसा म्हणून. त्या प्रमाणे ती आतां सदांय रिपीट करनासा आनी मस्त बरी आसा. म्हजी तिसरी साक्स आमच्या जाग्याचें एक डिस्प्यूट जाल्लें. आमच्या जाग्यान 2 सर्वे नंबर आसात, 11 आनी 12. 11 नंबराचे सर्वेचे पुरा रेकॉर्ड क्लियर आसा, पूण 12चे क्लियर जावंक ना. तो जागो एकल्यान जाय म्हूण विचारला, पूण तें आमी रेकॉर्ड समा करूंक घालून लगीं 8 म्हयने जाले. 11चे समा जावन आयले आनी 12 सर्वे नंबर आनीक येवंक आसा आनी ते येतले म्हूण म्हजो भरोसो, म्हजो देव म्हाका सोडिचो ना. ही पुरा अर्ती अजापां म्हज्या देवान केल्ल्याक हांव अर्गां आनी होगलाप दिता. तशेंच डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या सगळ्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचे थंय मागता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड.